आम्ही काउन्सिल मिटींग घेतल्या ह्या फावटी आम्ही सगळ्या ऑफिशलांक आपोवन मिटींग घेतल्या RTO येयलो PD येयली मागीर डेप्युटी कलेक्टराचे येयले मागीर MPA रिगार्डींग द मॅटर ती गेट आनी तो कंपाऊंड आनी आमी स्ट्रिक्टली सांगलां लास्ट वीक पयलीं आमदार आनी वॉर्ड कावन्सिलर दीपक नायकान तेजे कडेन मिटींग घेवन ते उलोवन जाल्ले आसा तांचे तर आमी तांकां सांगलां पळय आमी रिक्वेस्ट केल्या आमी वास्कोन रावपी दोगूय MPA आनी आमी आमकां कोणाक त्रास जावपा नाका आमच्या लोकल्सांक जावपा जेन्ना लोकांक त्रास जावप म्हणल्यार आमकां त्रास जावप आनी खंय तरी हेचो सुटावो काडपाक जाय म्हणून आमी तांकां सांगलें कितें गेट जी तुमी बांदल्या कंपाऊंड मारला सो तुमी खंय तरी मातसो फुडें वचो कळ्ळें न्हू आतां डिस्कशन केलें तेंच्यांनी म्हणलें आमी आतां आमच्या चॅरमॅनाक सांगतले आनी कितें आहा तें पळयतले म्हणून तेच्या पयलीं आमी तांकां खंय कशें करपाचें त्या खातीर आमी आतां एक सायड इन्स्पेक्शन मागल्या आमी ह्या मिटिंगासून आतां आमी इन्स्पेक्शनाक वयता आनी ते तरी तेंच्यांनी आश्वासन दिलां पळय तें जातलें करतले म्हणून ट्रॅफिक सांगलां बाबा ते कितें आसा तें इट इज रॉंग म्हणून कळ्ळें न्हू कांय कळना ट्रॅफिकाचेर ते बसात ना म्हणून ते म्हणटाले कितें बाबा आमी तो कंपाऊंड सकयल देंवता म्हणून आमी म्हटलं बाबा कंपाऊंड आनी तुमी आनी हें करनाका दुसरे काळात तुमी आनी गेट फुडें व्हरा म्हणून इवन ट्रॅफिकानूय तेंच सांगलें बाबा ते वायलेशन जातलें ट्रॅफिकाक त्रास जातलो घेवन परत आमी काउन्सिल मिटींग घेतल्या ह्या फावटी आमी सगळ्या ऑफिशलांक आपोवन मिटींग घेतल्या RTO येयलो PD येयली मागीर डेप्युटी कलेक्टराचे येयले मागीर MPA रिगार्डींग द मॅटर ती गेट आनी तो कंपाऊंड आनी आमी स्ट्रिक्टली सांगलां लास्ट वीक पयलीं आमदार आनी वॉर्ड कावन्सिलर दीपक नायकान तेजे कडेन मिटींग घेवन ते उलोवन जाल्ले आसा तांचे तर आमी तांकां सांगलां पळय आमी रिक्वेस्ट केल्या आमी वास्कोन रावपी दोगूय MPA आनी आमी आमकां कोणाक त्रास जावपा नाका आमच्या लोकल्सांक जावपा जेन्ना लोकांक त्रास जावप म्हणल्यार आमकां त्रास जावप आनी खंय तरी हेचो सुटावो काडपाक जाय म्हणून आमी तांकां सांगलें कितें गेट जी तुमी बांदल्या कंपाऊंड मारला सो तुमी खंय तरी मातसो फुडें वचो कळ्ळें न्हू आतां डिस्कशन केलें तेंच्यांनी म्हणलें आमी आतां आमच्या चॅरमॅनाक सांगतले आनी कितें आहा तें पळयतले म्हणून तेच्या पयलीं आमी तांकां खंय कशें करपाचें त्या खातीर आमी आतां एक सायड इन्स्पेक्शन मागल्या आमी ह्या मिटिंगासून आतां आमी इन्स्पेक्शनाक वयता आनी ते तरी तेंच्यांनी आश्वासन दिलां पळय तें जातलें करतले म्हणून ट्रॅफिक सांगलां बाबा ते कितें आसा तें इट इज रॉंग म्हणून कळ्ळें न्हू कांय कळना ट्रॅफिकाचेर ते बसात ना म्हणून ते म्हणटाले कितें बाबा आमी तो कंपाऊंड सकयल देंवता म्हणून आमी म्हटलं बाबा कंपाऊंड आनी तुमी आनी हें करनाका दुसरे काळात तुमी आनी गेट फुडें व्हरा म्हणून इवन ट्रॅफिकानूय तेंच सांगलें बाबा ते वायलेशन जातलें ट्रॅफिकाक त्रास जातलो घेवन परत आमी काउन्सिल मिटींग घेतल्या ह्या फावटी आमी सगळ्या ऑफिशलांक आपोवन मिटींग घेतल्या RTO येयलो PD येयली मागीर डेप्युटी कलेक्टराचे येयले मागीर MPA रिगार्डींग द मॅटर ती गेट आनी तो कंपाऊंड आनी आमी स्ट्रिक्टली सांगलां लास्ट वीक पयलीं आमदार आनी वॉर्ड कावन्सिलर दीपक नायकान तेजे कडेन मिटींग घेवन ते उलोवन जाल्ले आसा तांचे तर आमी तांकां सांगलां पळय आमी रिक्वेस्ट केल्या आमी वास्कोन रावपी दोगूय MPA आनी आमी आमकां कोणाक त्रास जावपा नाका आमच्या लोकल्सांक जावपा जेन्ना लोकांक त्रास जावप म्हणल्यार आमकां त्रास जावप आनी खंय तरी हेचो सुटावो काडपाक जाय म्हणून आमी तांकां सांगलें कितें गेट जी तुमी बांदल्या कंपाऊंड मारला सो तुमी खंय तरी मातसो फुडें वचो कळ्ळें न्हू आतां डिस्कशन केलें तेंच्यांनी म्हणलें आमी आतां आमच्या चॅरमॅनाक सांगतले आनी कितें आहा तें पळयतले म्हणून तेच्या पयलीं आमी तांकां खंय कशें करपाचें त्या खातीर आमी आतां एक सायड इन्स्पेक्शन मागल्या आमी ह्या मिटिंगासून आतां आमी इन्स्पेक्शनाक वयता आनी ते तरी तेंच्यांनी आश्वासन दिलां पळय तें जातलें करतले म्हणून ट्रॅफिक सांगलां बाबा ते कितें आसा तें इट इज रॉंग म्हणून कळ्ळें न्हू कांय कळना ट्रॅफिकाचेर ते बसात ना म्हणून ते म्हणटाले कितें बाबा आमी तो कंपाऊंड सकयल देंवता म्हणून आमी म्हटलं बाबा कंपाऊंड आनी तुमी आनी हें करनाका दुसरे काळात तुमी आनी गेट फुडें व्हरा म्हणून इवन ट्रॅफिकानूय तेंच सांगलें बाबा ते वायलेशन जातलें ट्रॅफिकाक त्रास जातलो घेवन परत आमी काउन्सिल मिटींग घेतल्या ह्या फावटी आमी सगळ्या ऑफिशलांक आपोवन मिटींग घेतल्या RTO येयलो PD येयली मागीर डेप्युटी कलेक्टराचे येयले मागीर MPA रिगार्डींग द मॅटर ती गेट आनी तो कंपाऊंड आनी आमी स्ट्रिक्टली सांगलां लास्ट वीक पयलीं आमदार आनी वॉर्ड कावन्सिलर दीपक नायकान तेजे कडेन मिटींग घेवन ते उलोवन जाल्ले आसा तांचे तर आमी तांकां सांगलां पळय आमी रिक्वेस्ट केल्या आमी वास्कोन रावपी दोगूय MPA आनी आमी आमकां कोणाक त्रास जावपा नाका आमच्या लोकल्सांक जावपा जेन्ना लोकांक त्रास जावप म्हणल्यार आमकां त्रास जावप आनी खंय तरी हेचो सुटावो काडपाक जाय म्हणून आमी तांकां सांगलें कितें गेट जी तुमी बांदल्या कंपाऊंड मारला सो तुमी खंय तरी मातसो फुडें वचो कळ्ळें न्हू आतां डिस्कशन केलें तेंच्यांनी म्हणलें आमी आतां आमच्या चॅरमॅनाक सांगतले आनी कितें आहा तें पळयतले म्हणून तेच्या पयलीं आमी तांकां खंय कशें करपाचें त्या खातीर आमी आतां एक सायड इन्स्पेक्शन मागल्या आमी ह्या मिटिंगासून आतां आमी इन्स्पेक्शनाक वयता आनी ते तरी तेंच्यांनी आश्वासन दिलां पळय तें जातलें करतले म्हणून ट्रॅफिक सांगलां बाबा ते कितें आसा तें इट इज रॉंग म्हणून कळ्ळें न्हू कांय कळना ट्रॅफिकाचेर ते बसात ना म्हणून ते म्हणटाले कितें बाबा आमी तो कंपाऊंड पळोवपाक गेल्यार सरकार आमचो कावन्सील आमचें आमदार आमचे आनी
खंयसर तरी आमी एजिटेशन करता, लिगली नोटीस धाडटा, हे सगळें करच्या परस एमएकले बी सोल्युशन जाता पळय ताका चड प्राधान्य दिवपाक जाय अशें म्हाका दिसलें. आयज तेच आमी एक इन्स्पेक्शन केलें, एमएलएन जॉयंट इन्स्पेक्शन केलें. तेच्या पयलीं कावन्सिलान हांवें जेन्ना आवाज केल्लो तेन्ना चीफ ऑफिसर आनी चेअरपर्सन जॉयंट मिटींग कॉल केल्ली. आयज हे जॉयंट मिटींगेक एमपीएचे मनीस आसलेले, ट्राफीक सेलाचे आसलेले, पीडीएचे आसलेले आनी रोड्स आनी आमचे डेप्युटी कलेक्टराचे ऑफिसांचे मनीस आसलेले. सगळे कोण आमी सगळ्यांनी मेळोन एमपीएक एकूच रिक्वेस्ट केल्लो आसा की तेंच्यांनी इतले जे स्टेट गव्हर्मेंटाक आपली प्रॉपर्टी दिल्लेली आसा यूज करपाक, तो ब्रीज बांदपाक, त्याच्या भायर तेंच्यांनी आपले इन्वेस्टमेंट सुद्दां केल्लेलो आसा तो तांकां यूज जातलो म्हणून इतले केल्लेले आसतना इल्लीशे जे कंपाऊंड वॉल तेंच्यांनी आयज जे भायर घातले जे कंपाऊंड आमी गेटीक लागून आमी झगडटा पळय ते तेंच्यांनी इल्लेशे म्हाका दिसता एक 7-8 मिटर समज भितर घेवन गेले जाल्यार सगळो कायमचो प्रॉब्लम सॉल्व जातलो. आनी आयज ताका आमी बरे भशेन रिक्वेस्ट केल्लेले आसा, बरे भशेन रिक्वेस्ट केलेले आहा. खंयसर तरी ते मान्यताक रेडी आहा, ते कंपाऊंड वॉल कमी करूंक सोदता. पूण हांव एज आमी लोकल अशें म्हणटा की आमकां कंपाऊंड वॉल कमी ना, भितर व्हरपाचो. आनी भितर येयलो जाल्यार खंय लास्ट आमी तांकां सांगलां, तेंच्यांनी सांगलां आमी पॉझिटीव तुमकां जाय तशें आमी करून हाडपाक ट्राय करता म्हणून. आनी दुसरी वाट ऑप्शन आसात, समज बरे भशेन जायना जाल्यार मागीर तांकां सांगलें आमी तुमच्या एक्टा प्रमाणे तुमी वागा, आमच्या एक्टा प्रमाणे आमी वागता. आनी म्हाजे लोकल भावपण कितें करता पळय तेंच्या कडेन तांकां वागोवनी. म्हणजे एक कशें कितें जाता पळय तें मागीर पळोवया. सो ते म्हणटात त्या स्टेजीर आमी पावूंक दिवचें ना, तुमकां जाय पळय तें आमी करपाक ट्राय करता. लास्ट टायम आमी जेन्ना आमी थंय गेल्ले तेन्ना आमकां एक एक्टिविस्ट येयलो, तेणी एमएलएक सहज विचारलें आमकां कितले दिसान कळयतलो काय म्हणून. सो आपूण एमएलएन तेच्या फुडें सांगलें की 8 दिसान तुमी आमकां सांगता. तेंच्यांनी सांगलें तांकां की 8 दिसान आमी तुमकां कळयता म्हणून. पूण आयज तेंच्यांनी म्हटलां की इतले बेगीन आमकां हें करूं नाका. तरी आमी तांकां रिक्वेस्ट केला की आतां सप्तक आमच्या लागीं पावला, सप्तकाचे पयलीं आमकां तें डिसिजन कितें करपाचें हें ठरयलेलें आसा. कित्याक त्या एरियेक आमचे रातचे येता वयता लोक खूब आसतात, एक्सिडेंट जावपाचो चान्सीस आसा. पळोवपाक गेल्यार सरकार आमचो, कावन्सील आमचे, आमदार आमचे, आनी खंयसर तरी आमी एजिटेशन करता, लिगली नोटीस धाडटा, हे सगळें करच्या परस एमएकले बी सोल्युशन जाता पळय ताका चड प्राधान्य दिवपाक जाय अशें म्हाका दिसलें. आयज तेच आमी एक इन्स्पेक्शन केलें, एमएलएन जॉयंट इन्स्पेक्शन केलें. तेच्या पयलीं कावन्सिलान हांवें जेन्ना आवाज केल्लो तेन्ना चीफ ऑफिसर आनी चेअरपर्सन जॉयंट मिटींग कॉल केल्ली. आयज हे जॉयंट मिटींगेक एमपीएचे मनीस आसलेले, ट्राफीक सेलाचे आसलेले, पीडीएचे आसलेले आनी रोड्स आनी आमचे डेप्युटी कलेक्टराचे ऑफिसांचे मनीस आसलेले. सगळे कोण आमी सगळ्यांनी मेळोन एमपीएक एकूच रिक्वेस्ट केल्लो आसा की तेंच्यांनी इतले जे स्टेट गव्हर्मेंटाक आपली प्रॉपर्टी दिल्लेली आसा यूज करपाक, तो ब्रीज बांदपाक, त्याच्या भायर तेंच्यांनी आपले इन्वेस्टमेंट सुद्दां केल्लेलो आसा तो तांकां यूज जातलो म्हणून इतले केल्लेले आसतना इल्लीशे जे कंपाऊंड वॉल तेंच्यांनी आयज जे भायर घातले जे कंपाऊंड आमी गेटीक लागून आमी झगडटा पळय ते तेंच्यांनी इल्लेशे म्हाका दिसता एक 7-8 मिटर समज भितर घेवन गेले जाल्यार सगळो कायमचो प्रॉब्लम सॉल्व जातलो. आनी आयज ताका आमी बरे भशेन रिक्वेस्ट केल्लेले आसा, बरे भशेन रिक्वेस्ट केलेले आहा. खंयसर तरी ते मान्यताक रेडी आहा, ते कंपाऊंड वॉल कमी करूंक सोदता. पूण हांव एज आमी लोकल अशें म्हणटा की आमकां कंपाऊंड वॉल कमी ना, भितर व्हरपाचो. आनी भितर येयलो जाल्यार खंय लास्ट आमी तांकां सांगलां, तेंच्यांनी सांगलां आमी पॉझिटीव तुमकां जाय तशें आमी करून हाडपाक ट्राय करता म्हणून. आनी दुसरी वाट ऑप्शन आसात, समज बरे भशेन जायना जाल्यार मागीर तांकां सांगलें आमी तुमच्या एक्टा प्रमाणे तुमी वागा, आमच्या एक्टा प्रमाणे आमी वागता. आनी म्हाजे लोकल भावपण कितें करता पळय तेंच्या कडेन तांकां वागोवनी. म्हणजे एक कशें कितें जाता पळय तें मागीर पळोवया. सो ते म्हणटात त्या स्टेजीर आमी पावूंक दिवचें ना, तुमकां जाय पळय तें आमी करपाक ट्राय करता. लास्ट टायम आमी जेन्ना आमी थंय गेल्ले तेन्ना आमकां एक एक्टिविस्ट येयलो, तेणी एमएलएक सहज विचारलें आमकां कितले दिसान कळयतलो काय म्हणून. सो आपूण एमएलएन तेच्या फुडें सांगलें की 8 दिसान तुमी आमकां सांगता. तेंच्यांनी सांगलें तांकां की 8 दिसान आमी तुमकां कळयता म्हणून. पूण आयज तेंच्यांनी म्हटलां की इतले बेगीन आमकां हें करूं नाका. तरी आमी तांकां रिक्वेस्ट केला की आतां सप्तक आमच्या लागीं पावला, सप्तकाचे पयलीं आमकां तें डिसिजन कितें करपाचें हें ठरयलेलें आसा. कित्याक त्या एरियेक आमचे रातचे येता वयता लोक खूब आसतात, एक्सिडेंट जावपाचो चान्सीस आसा. पळोवपाक गेल्यार सरकार आमचो, कावन्सील आमचे, आमदार आमचे, आनी खंयसर तरी आमी एजिटेशन करता, लिगली नोटीस धाडटा, हे सगळें करच्या परस एमएकले बी सोल्युशन जाता पळय ताका. It's on the ball. It is very dangerous to road use, and I'm not a technical expert. Road has to be built as per IRC guidelines. I have suggested the National Highway authorities for them to prepare a report and forward it to the municipality for escalation.
Normally, what is the sense? What do you get it there? किती दिसतात It is dangerous for road users because the view is being blocked by the wall and the gate. Gates and the wall. It is very dangerous to road users. And I'm not a technical expert. Road has to be built as per IRC guideline. I have suggested the National Highway authorities for them to prepare a report and forward it to the municipal defenestration. Normally, what is the sense? What do you get it there? किती दिसतात It is dangerous for road users because the view is being blocked by the wall and the gate. Gates and the wall. It is very dangerous to road users. And I'm not a technical expert. Road has to be built as per IRC guideline. I have suggested the National Highway authorities for them to prepare a report and forward it to the municipal defenestration. Normally, what is the sense? What do you get it there? किती दिसतात It is dangerous for road users because the view is being blocked by the wall and the gate. Gates and the wall. It is very dangerous to road users. And I'm not a technical expert. Road has to be built as per IRC guideline. I have suggested the National Highway authorities for them to prepare a report and forward it to the municipal defenestration. Normally, what is the sense? What do you get it there? किती दिसतात It is dangerous for road users because the view is being blocked by the wall and the gate. Gates and the wall. It is very dangerous to road users. And I'm not a technical expert. Road has to be built as per IRC guideline. I have suggested the National Highway authorities for them to prepare a report and forward it to the municipal defenestration. Normally, what is the sense? What do you get it there? किती दिसतात It is dangerous for road users because the view is being blocked by the wall and the gate. Gates and the wall. It is very dangerous to road users. And I'm not a technical expert. Road has to be built as per IRC guideline. I have suggested the National Highway authorities for them to prepare a report and forward it to the municipal defenestration. Normally, what is the sense? What do you get it there? किती दिसतात It is dangerous for road users because the view is being blocked by the wall and the gate. Gates and the wall. It is very dangerous to road users. And I'm not a technical expert. Road has to be built as per IRC guideline. I have suggested the National Highway authorities for them to prepare a report and forward it to the municipal defenestration. Normally, what is the sense? What do you get it there? किती दिसतात It is dangerous for road users because the view is being blocked by the wall and the gate. Gates and the wall. It is very dangerous to road users. And I'm not a technical expert. Road has to be built as per IRC guideline. I have suggested the National Highway authorities for them to prepare a report and forward it to the municipal defenestration. Normally, what is the sense? What do you get it there? किती दिसतात It is dangerous for road users because the view is being blocked by the wall and the gate. Gates and the wall. It is very dangerous to road users. And I'm not a technical expert. Road has to be built as per IRC guideline. I have suggested the National Highway authorities for them to prepare a report and forward it to the municipal defenestration. Normally, what is the sense? What do you get it there? किती दिसतात It is dangerous for road users because the view is being blocked by the wall and the gate. Gates and the wall. It is very dangerous to road users. And I'm not a technical expert. Road has to be built as per IRC guideline. I have suggested the National Highway authorities for them to prepare a report and forward it to the municipal defenestration. Normally, what is the sense? What do you get it there? किती दिसतात It is dangerous for road users because the view is being blocked by the wall and the gate. Gates and the wall. It is very dangerous to road users. And I'm not a technical expert. Road has to be built as per IRC guideline. I have suggested the National Highway authorities for them to prepare a report and forward it to the municipal defenestration. Normally, what is the sense? What do you get it there? किती दिसतात It is dangerous for road users because the view is being blocked by the wall and the gate. Gates and the wall. It is very dangerous to road users.